भाऊ भयणी आमी सोगलीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाऊ भयणी आमी सोगलीं देवाची मोगाळ भुरगीं आमच्या बापान आमकां पयल्या आपल्या मोगान आमकां एकठांयल्या आपणा सोरशीं आमकां दवरल्या आपल्या गोपान आमकां वेंगोयल्या भाव भयणी आमी सोगलीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सोगलीं देवाची मोगाळ भुरगीं. आयज आमी मागणें करुया मिल्ड्रेड लोबो हिचे बरे भलायके खातीर. तेच परी मागुया आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस हिच्या आत्म्या पासत. तेच परी मागुया एडेल्बर्ट फेर्नांडीस हाचे बरे भलायके खातीर आनी सांतान थॉमस डी कॉस्टा हाच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास. आनी तेच परी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांवा पासत आमी मागणें करुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मगळ बाबडीनो ते पवित्र रितीन फाव ते परी म्हणट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुखदोरतेल्यांक बोगसोडे दिवच्याक तुका पापान धाडला किरिये लेईसोन किरिये लेईसोन तूं पात्यांक आपोखायलाय तूं पात्यांक आपोखायलाय क्रिस्ते लेईसोन क्रिस्ते लेईसोन आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय किरिये लेईसोन किरिये लेईसोन. सोडपोत वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची भातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. महिमा देवाकून सुर्गी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी महिमा देवाकून सुर्गी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोरपोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दीन वाचतां तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां आमी तुका वाखाणटां सोम्याचे
Krista, बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काताय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे ही त्याग पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेसू Krista eklots tu povit eklots tu iswor eklots tu pormeswor eklots tu pormeswor Amen. प्रार्थना. देवा आमच्या बापा सांगा तुझ्या मोगान तूं थीर कोत्ताय तांच्या जिविताच्या सोड गोट्टीतांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय या आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक जोबाच्या पुस्तका वेले वाचो वाडोल मोडान सून सदवेस्पोरान जावं जोबाक जबाब दिलो कुसव्यांतलो सोमदीर जोड जोड भायर सरलो तेन्ना ताका हांवें कुपांनी गुठलायलो आनी काळोखाच्या फाळयांनी रेवोडायलो तेन्ना हांवें ताका शिमो घाल्यो आनी दारवंटे आनी आडांबे घाले तेन्ना दारा भितर ताका कोणें आटापून दवरलो हांवें म्हळें हांगा पर्यान ये ह्या फुडें शीम उतरूं नाका हांगासर तुजीं गोरवीश लारां फुट्टोलीं देवाचें उतर हें जबाब सर्वेस्पराक दिनवासाक ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो आनी एक फावट सर्वेस्पराक दिनवासाक ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो तारवार बसून कांय जाण दर्यान भोंवताले भायल्या व्हडल्या दर्याचेर आपलो वेपार चलयताले तांणी पळयलीं सर्वेस्पराचीं कर्तुवां आनी सागोर ताणें केल्लीं विस्मितां जबाब सर्वेस्पराक दिनवासाक ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो एका उतरान वाडोलाचो वारो ताणें उठयलो आनी दर्याची लारां उपरासोशीं केलीं मळबा पर्यंत ते पावले मागीर खोल सकला पडले असल्या आकांतान तांचेर आयलो कांपेरो जबाब सर्वेस्पराक दिनवासाक ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो बागीवन पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचो भाव भयणीनो क्रिस्ताचो मोग आमकां धार दिना कित्याक एकलो सगल्यां खातीर मेला जाल्यार सगळीं मेली म्हूण आमकां खात्री आसा जियेतात तीं आपणा खातीर न्हय पूण आपणा खातीर मरून जिवन जालो ताचेच खातीर जियोवच्या त्या सगल्यां खातीर तो सगल्यां खातीर मेलो देखून ह्या फुडें मासा रोगताचे गोटी पोरमणे
कोणाकूच आमी वळखना आनी सोरी एकदां आमी क्रिस्ताक मासा रोगताचे गोटी पोरमोणे जियेतना वळखलो तरी आतां आनीक आमी ताका तसो वळखना म्हणटूच कोणीय क्रिस्ताच्या एकवटान आसा तर तो एक नवी रचना पोरणे गेले आनी आतां सगळें नवें जालें. देवाचें उतर हें सर्वे स्पोराक सोय सोय सर्वे स्पोराक सोय सोय सर्वे स्पोराक सोय सोय सर्वे स्पोराक सोय सोय एक व्हड प्रवादी आमचे मोदें उपसलो आनी देवा आपले पोरचेक मेळूंक आयलो सर्वे स्पोराक सोय सोय सर्वे स्पोराक सोय सोय सर्वे स्पोराक सोय सोय सर्वे स्पोराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं मार्को पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान त्याच दिसा सांज जातूच जेसून शिसांक सांगलें पोलतडी या आनी लोकांक थंय सोडून ताका आसुल्लो तसोच ओड्यांत व्हेलो. तांचे बराबर आनिकूय ओडी आसली तेन्ना एक व्हड वाडोल मोड जालें आनी ओडें उदकान बरोसो लारां ओड्याचेर फुट्टालीं आनी तो वेऱ्याशी उशाचेर न्हिदलोलो. तांणी ताका उठोवन म्हळें गुरुजी आमी बुडटाव तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक बोबाट केली आनी दर्याक म्हळें थंडसा शांत राव आनी वारें थांबलें आनी व्हड थोंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हळें तुमी इतले बेसूड कित्याक? आजुनूय तुमकां बावडना? तेन्ना ते जोबोर भियेले आनी एकामेकाक म्हणोंक लागले हो कोण जाय? तर वारो आनी दर्या पर्यान ताचें आयकतात. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देव सोरपोतवेदार. संवसार रचतना तो सोमदिराक शिमो घालता. हीं उतरां आमी आयकता वाचता. हांगासर तुजी गोरवीस लारां फुट्टोलीन ह्या फुडें शीम उतरूं नाका. आनी सोमदीर देवाचें आयकता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता देव मोगाळ. जेजू सगळ्यां खातीर मेलो म्हूण पावलो कोरिंथकारांक सांगता. ह्या मोगाळ देवाक ताच्या मोगा खातीर आमी आर्गां दिवंक जाय. जेजूच्या आप बलिदाना खातीर आमी जेजूक आर्गां दिवंक जाय. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू सर्व पोदवेदार. वाडोल मोड येता तेन्ना जेजू एकाच उतरान तें पयस कोत्ता आनी
दर्या शांत जाता. ह्या सोडपोतवेदारा देवाचे जेजूचे पोतवेचेर आमी विस्वास दवरुया, भावार्थ दवरुया. अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सत म्हणटा देवाक, सोडपोतवेदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो. आंकवार मारये ताणें जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गाक चडलो, सोडपोतवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमी ओस्कोत मनीस, तरी देवाचे कृपेन आमी भावार्थी आनी विस्वासी मनीस जाता. ह्या वेळार देवा मुखार आमच्यो गरजो घालुया. तुजेर विस्वास दवरता बापा, आमच्या उण्या बावार्थाक आदार दी. आनी एक पावट. तुजेर विस्वास दवरता बापा, आमच्या उण्या बावार्थाक आदार दी. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितान आडकोली येता तेन्ना आपूण बावार्थेचे नमुने जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. तुजेर विस्वास दवरता बापा, आमच्या उण्या बावार्थाक आदार दी. आमच्या देस्कारबाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलोलो वावर देवा कडसून येता म्हूण उगडास दवरून कोविड-19 पिडेच्या वेळार परचे खातीर बरे उपाय काडूंक देवा लागीं मागुया. तुजेर विस्वास दवरता बापा, आमच्या उण्या बावार्थाक आदार दी. आमच्या दोतोरांक आनी नर्सींक हे महामारींतली मरणां पळोवन निराशीपणां येला, तर तांणी जिविताच्या घडणाराचेर विस्वास दवरून आपल्या कार्या करीत रावूंक देवा लागीं मागुया. तुजेर विस्वास दवरता बापा, आमच्या उण्या बावार्थाक आदार दी. आमच्या जिवितान वायट आयलां तेन्ना देव आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा म्हूण उगडास करूंक आमचो बावार्थ वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. तुजेर विस्वास दवरता बापा, आमच्या उण्या बावार्थाक आदार दी. आमची खासगी मागणी आता आमी करूया. मोगाळा बापा, तुवें आमचो इतलो मोग केलोय की तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर मरून दिलोय. तुजो मोग वळखून आमी ही मागणी तुजे मुखार घाल्यान. आमची बिरां पयस काड आनी आमचो बावार्थ वाडय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वरवीं. आमेन.
Undo vainanami aileau Ontrekan vopun ditau Sorvespora Srishti charosnara Udarponan Ouro betoitau Pritumindila Munchabauran kela Tosatolo Chivita Tsovundo Sasnang Devakzoi Sasnang Devakzoi Sorvespora Srishti charosnara Udarponan Daksoro betoitau Dakvalindila Munchavauran kela Tosatolo Atmik pivon Sasnang Devaksoi Sasnang Devaksoi Mocia Bhavabharino, Mocan Tumche Bolidan, Surput Vedara Deva Bapak Manta Tosle Samun Magat, E तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकांनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदाराक सदवेस्पोर मानून घेवंक सदवेस्पोरा प्रसून जावन आमचो वाखाणणेचो योद्ध मानून घे ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावन आमच्या काळजांची भोगती हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी सदवेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सदवेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सदवेस्पोरा पवित्र बापा सदभूत वेदारा आनी सासणाच्या देवा सदकाली आनी सदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सोबे आमी जियेतां भोंवतां आनी आसतां आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतां बगर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी घेतला देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट भोगूंक आमी बरवाशान रावतां त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या ओज्यापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतां Povit, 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 dolbaranso sorvespor tu, sorgani sansar borla, tuja voivovan, unsorgi tuka soy sorvespora cenavi yetata soy un sorgi tuka soy Bapa koros tu povit, tu soklia povitपणाची सोड
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून येयलेली पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. ते स्पोरींचे म्हूण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक. बावाताचो घोट परगटुया तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कोर. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी वक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोत म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आपले पृथ्वीचेर विस्तारयलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागीवोन जुसे तिच्या पोती सांगाता बागीवोन दोंडुता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपोत बेतार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन तीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक
आमी बोरवां शानोत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडची पोतबी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान सोमयाचे सुक्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे पोरपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनांक सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोमयाचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळो सोमयाचे सुक्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची सेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये जेसू सोबे आमी एक आमी सगळीं एक आत्म्या बोरवीं आमी एक आमी सगळीं एक बापा मुखार आमी एक आमी सगळीं एक आमी सगळीं एक जेसू आमचो व्हडलो भाव आमी सगळीं एक ताचो बापूय आमचो बाप आमी सगळीं एक ताचो आत्मो आमचो प्राण आमी सगळीं एक आमी सगळीं एक सोटपोत वेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणिकांत सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता
हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक खोटाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचें नवें शाश्वत आदाराचे माये पडे म्हाका एका निर्भागी पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगलो म्हजो विस्वास. एकाकुतीचे माये चुचरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवाच्या पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगापाचो जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजो हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन अविस्वास तुजे ताई खात्रीसोशें हांव सोत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची. कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण जोर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन पूण भियेतां पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडी म्हूण म्हजो आत्मो हो वर्तता तोर उपकार सो मागतां तुजे लागीं आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक अदीक करून हेम कोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणोंक तुका ए माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान बरे कृपेन बरयले समी देव तुजे ताय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव फोल तुजे कुशीचें जेजू. सांता मरी देवाचे माये आमा बाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान बरे कृपेन बरयले समी देव तुजे ताय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव फोल तुजे कुशीचें जेजू. सांता मरी देवाचे माये आमा बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान बरे कृपेन बरयले समी देव तुजे ताय आसा अस्तुऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव फोल तुजे कुशीचें जेजू. सांता मरी देवाचे माये आमा बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मारये आदार दी अदृश्टाक सांपडलेल्यांक मसत कोर ओस्कोत कालसाच्यान माग पडचे पासून शेणातीन देवाच्या मुनियाऱ्यांची विनंती कर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या ओस्त्रया पासत फावो कर तुजो आदार सगल्यांचे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो एसाय बिणी आदार दिनार गोरसांक आनी दुखी खोंतीनी. प्रार्थुया एसोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फळ तुजे सोडवणेचो तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. प्रार्थुया दयाळ बापा तुज्या पुताच्या अमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवीन करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासणाच्या सूख आमकां खात्रेन मेळोवचें कोर हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सोडपोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
पेसो कोलसाय बिणी तू आमची राणी विसरो नाकायचे आमची मागणी कुर्बानी आमका दुखानी रोडोच्याक आमची पातकामी सोमेस्तानी विनंती कर माये तुझ्या पुत्रालागी आम्ही सोडूच्याक स्वर्गीची देणी विनंती कर माये तुझ्या पुत्रालागी आम्ही सोडूच्याक स्वर्गीची देणी. मोगळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर आनी आमच्या फामिलीचेर भरपूर पेसां वतो. आमेन.